तांकां आमच्या मोगाळ गोंयकार भावांक एक गोष्ट हांव स्पश्ट करूंक सांगता की आमी सगळे शांततायेन जगताले चिमलकार. पण ज्या दिसा 1918 हो बाप रोहन खंवटो हेची नजर आमच्या गांवाचेर पडली, आमच्या तळ्याचेर पडली, आमच्या सायडीक आसलेल्या दोंगराचेर पडली, त्या दिसा पासून आमी जे आसा दर दिसा वेगवेगळ्या प्रकारचे त्रास उपभोगता. तर सांगपाचें अशें आसा, काल हांवेन मुख्यमंत्र्याक सांगला या रोहन खंवट्याची कर्मां कितें कितें आसा चल्ला IT पार्का पासून त्याची तुवें नोंद घेवची, त्याचे वाड करचे न्हू या रोहन खंवट्याचे. हो आमचो कर्दनकाळ जाल्लो आसा, आमच्या एसटी लोकांचो कर्दनकाळ जाल्लो आसा. सर गोविंद शिरोडकर म्हणटा की जेन्ना तुमची चिमला हांगासर नजर पडली तेन्नाच्यान तेंची न्हीज गेली म्हणटा ते, आनी तुमची रियल इस्टेट आहा म्हणून तुमी हें सगळें करता म्हणटा सर ते. आतां हो प्रोटेस्ट कित्याक चल्ला? गोविंद शिरोडकर उलयता म्हणून नॅरेटीव कितें एक दिसाक नॅरेटीव चेंज जावंक लागला, तुमी पळयलो जाल्यार. पूण तुमकां एक गोश्ट सांगता, लोकांक कितेंय म्हणून दे कॅन बी 1000 लायज बट देर इज ओन्ली वन ट्रूथ एंड देर इज वन ट्रूथ. एकूच तकलेन धरा, रिमेंबर दीस. देर कॅन बी 1000 लायज बट वन ट्रूथ एंड दॅट वन ट्रूथ is what I spoke in the assembly on that day, replying to the calling attention. तुमच्या जाग्यार रावन कोण तरी एडवांटेज घेवंक सोदता नाल्यार हे स्वता मी दिशाभूल जाल्या. आनी गोविंद शिरोडकर समज सांगता की म्हजे थंय कितें आसा जाल्यार हातून म्हजें समज कितें आसा ताणें सांगचें म्हाका कांय खबर ना, पूण म्हजें समज कितें आसा थंय त्या वाठारांत जाल्यार आतांच तुमकां सांगता 50% ताजें कितें आसा पळय तें गोविंद शिरोडकराक दिलें. उरिल्ले 50% कितें आसा पळय तातले इल्ले तुमी व्हरा, 5000 10,000 तुमी व्हरा सगळे मिडिया भाव, आनी उरले कितें आसा पळय चिमलाच्या वाड्याक दिवया जालें. आय एम व्हेरी क्लियर, आतांच सांगता, फाल्यां नाका. सो जे नॅरेटीव बंद करा, पयले गोंयाच्या हितान चिता आनी गोंयाक कितें बरें आसा तें येवजून घेया. आनी एक युनिटी मॉलाच्या बाबतींत तुमकां आत्तां सांगलें हांवें, ताजेर आनी म्हाका परत उलोवपाचें ना. समज तो आतां परत आनी नॅरेटिवाचेर पावला, तुमकां सांगला तें आतांच डन. पूण ताणें सांगूनी खंय आसा ती ताका 50% पयलीं दिवया, उरली तुमकां दिवया आनी उरिल्ली चिंबलकारांक दिवया. I think I stand by what I said. I have told you very legality, whatever that order, I think it is just uploaded now in the morning. Order जी आसा ती AG आणि लीगल टीम स्टडी करतली. मुख्यमंत्री जर योग्य ते निर्णय घेतले. तुम्ही वाचली ऑर्डर, बट यू आताच अपलोड झाले. प्रश्न विचारला तर योग्य उत्तरही दिले. आय थिंक यू नीड टू आस्क द पीपल देअर द सेम क्वेश्चन वॉट आय एम आस्किंग. ही धरणां तेन्ना कित्याक जाली ना? जेन्ना रयेजा आयलो, तेन्ना नायक नवरे आयलो, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स थंय आयले, बट टूल किट कोणाची तेन्ना कित्याक प्रोटेस्ट जालो ना? सो दे कॅन बी ओनली वन थिंग विच आय सेड. इट्स तुका रिमेंबर म्हणला, दे कॅन बी 1000 लायज बट देर इज ऑलवेज वन. The voice for Coin.